मोठं स्टार्ट होतं म्हणे डॉक्टर. नमस्कार. हांव अमित दळवी, एक नाट्य कलाकार. रवींद्र भवन बायणा हांच्यांनी जे नाट्य प्रशिक्षण चालू केल्लें 1 जुलैक आनी तातूंतल्यान तांच्यांनी एक प्रोडक्शन तयार केलें आनी त्या प्रोडक्शनान म्हाका एक प्रमुख भुमिका करपाची संदी मेळ्ळी. तेका लागून हांव रवींद्र भवनचे चेअरमन श्री जयेंद्र जाधव सर आनी तांची पुराय टीम हांचे मना काळजांतल्यान आभार मानता, कारण म्हाका ही व्हड संदी तांच्यांनी दिली. आनी आमी जो वर्कशॉप केलो तातूंतच हे प्रोडक्शन आमचें तयार जालें. वर्कशॉपान आमकां आमचे जयेंद्रनाथ हळदणकर सर हांच्यांनी मार्गदर्शन योग्य त्या प्रकारे केलें की शुन्यातून शेवट पर्यंतची सुरवात जी आसता आनी शेवट कसो करपाचो ते तंतोतंत तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. आनी जयेंद्रनाथ हळदणकर आनी जयंत जाधव हे दोनूय जय जावन आसा आनी जेन्ना आमच्या वांगडा दोनूय जय आसता तेन्ना आमचो पराजय केन्नाच जावचो ना. आनी येता त्या 31 तारखेक आमचो हो शो जावपाचो आसा. सगळ्या आमच्या गोंयच्या सगळ्या प्रेक्षकां कडेन मागता की तेणी व्हडा संख्येन येवचें आनी आमची उर्बा वाडोवची. धन्यवाद. वास्को तर्फे तुमकां पत्रकार बंधूंक एक बरो उर्बेभरीत येवकार आनी नमस्कार. आयज रवींद्र भवन बायणा वास्को विविध कार्यक्रम आयोजीत करता, कल्चरल कार्यक्रम आयोजीत करता आनी पहिल्यांदाच आमी एक रवींद्र भवनान एक प्रोडक्शन एक कोंकणी नाटकाचें प्रोडक्शन करपाचें ठरलेलें आसा आनी खूब एक अभिमान आनी आनंद जाता. आनी ह्या निमतान आमचे आज एक पत्रकार परिशद आपयल्ली आसा, कित्याक विविध कार्यक्रम ह्या फुडें आमी करपाचे आसा येणाऱ्या दिवसांत. आनी ह्या निमतान आमचे मदीं आसात आमचे रवींद्र भवनाचे धडाडीचे चेअरमन श्री जयंतभाई जाधव, तशेंच नामणीचे दिग्दर्शक श्री जयेंद्रनाथ हळदणकर, आमचे एक्झिक्युटीव मेंबर श्री शांतारामभाई पराडकर, श्री व्यंकटेश नाईक ज्यांनी ह्या नाटकाचें संगीत केल्लें आसा. आमचे मदीं आसात आमचे एक्झिक्युटीव मेंबर श्री गोंडशेकर साहेब, तशेंच आमचे कल्चरल ऑफिसर श्री परेश नाईक, तशेंच आमचे आसात दळवी प्रकाश गावस आमचे मेंबर आसात, अंकुचारी आसात, दिलीपभाई कादळे आसात आनी आमचे शिंदे साहेब आसात. सो ह्या पत्रकार परिशदेचें एकच एक मुखेल हें आसा की सगळे आमचे जे जितले जनता आसा तांच्या भितर आमी पावचे आनी तांचे एक म्हणजे एक तरेन ह्या कल्चरल प्रोग्रामा बद्दल म्हायती मेळची म्हणून आमी पत्रकार परिशद आपयल्ली आसा आनी फुडची जी कितें म्हायती आसा ती आमचे चेअरमॅन तुमकां दितले. पयली संध्या म्हाका ही संदी दिल्या बद्दल चेअरमॅन सराचें आनी तेंचे टिमीचें हांव हें करता. दुसरें म्हणजे हें जें नाटक आसा पेरणी जागर, हें नाटक आसा हें रिसर्च ओरिएंटेड आसा. गेलीं 10 एक वर्सां जालीं हांव त्या ग्रुपां कडेन भोंवता. वागुर्मेचो ग्रूप एक आसा, तेंच्यांनी बंद उडयलो ऑलरेडी. मागीर सांग्यार एक ग्रूप आसा, नेत्रावळी ते सायडीन तेंचे कडेन रिसर्च केलें, ते मातशें करता ते कार्यावळ. मागीर काणकोणा 2-3 कडेन गेलो, तेंकां मेळ्ळो आनी मागीर तेंची पदां हें केलीं. मागीर व्यंकटेश सराक वांगडा घेतलो, अविनाश सराक वांगडा घेतले आनी परत तेंच्या वांगडा आमी परत गेलो तेंकां घेवन. तेंकां ती सगळी दाखयली मुखवटी कशी आसता, ते लोक कशे रावता, कसले पद्दतीन रावता, खंय रावता आनी कित्याक लागून तो बंद पडलो हेचेर आमी स्टडी केली 2-3 जाग्यांनी वचोन. डिफरंट वागुर्म्याची वेगळ्या कारणांक लागून बंद पडलो, सांग्या वयलो वेगळ्या कारणांक लागून, मागीर काणकोण करता तो वेगळ्या कारणांक लागून. देवळान ती मातशी ती भोगावळ कशी करता, हे सगळें आमी एकठांय केलें आनी तेचेर कशें नाटक करूंक येता किंवा तो कसो परत जागृत करूंक येता आनी परत तो कसो करप हें सगळें आमी भितर दाखयल्लो आसा. सो पयलो स्टार्टींग भाग हो कित्याक लागून जागर बंद पडला हेचेर आमी रिसर्च केला आनी तो आमी दाखयला. मागीर तो कसो परत जावं येता हेचेर आमी स्टडी केली आनी तो दाखयला की परत कसो तो जावं येता आनी मागीर तो आमी फूल जागर तो दाखयल्लो आसा. जागर एक जवळ जवळ 15 मिनटां पळोवंक मेळटा लास्टाचो, 15 ते 20 मिनटां. आनी सुरवातीक नाटक तो कित्याक लागून बंद पडला आनी कसो तो जावंक येता परत आनी लास्टाक 15 मिनटां अशें तें नाटक आसा. आतां नांव दवरलां तेजें जागराचो पेटारो. म्हणजे ती कशें आसा की पेटारांसून मास्कांत भायर सरता आनी आपणाक कित्याक बंद केल्या हे लोकां कडेन विचारता, विचारून खबर काडटा कित्याक लागून बंद केल्या ती आनी ती तेंच्या कडल्यान आपली कामां करून घेता आनी परत ती पेटारान वचून बसता आनी मागीर ते लोक ते पेटारांतली ती मास्कां काडटा आनी परत तो जागर करता. अशे तरेन तो जागर आमी केल्लो आसा. तेंकां बरी संगिताची साथ म्हणजे तेंची ती गाणी जी आसा पळय ती आमकां थोडी मेळिल्ली आसा आनी थोडी गाण्यांक ते चाली ना तेंच्यो. चाली ते बेश्टे ते 1-2-3 1-2-3 हे ठेक्याचेर करता ते. पूण आमी ते सराक दाखयले, त्या सरान ते बऱ्यापैकी ताका चाली दिल्ल्यो आसा. सो आमी गोंयची जी वाद्यां आसा, घुमट म्हण, झांज म्हण, मागीर शामेळ, हेका धर्तेर धरून ती आमी केल्ली आसा. दुसरें आमी हें करूं ना. फोक स्टायल जी आमचे कडेन इंस्ट्रुमेंट आसा ते आमी घेतलेले आसा. एक आमी भितर फ्ल्युटूय घेतलेली आसा जाय म्हणून आनी हार्मोनियमूय भितर घेतलेलो आसा. म्हणजे जी आमी तेंगे मातशें यूज केल्या पण जी फोक स्टायलीक जाय ती आमी तशी ते पद्दतीक दिल्ली आसा. सो सगळ्यांनी मुजरत
31 तारीख येवन पळोवचें आनी भितर कितें आनी तर करेक्शन आसा जाल्यार आमकां सांगचें. आमी करपाक तयार आसा. नमस्कार. हांव रवींद्र भवन बायणा वास्को आणि अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ जयंत जाधव यांचे खरेंच अभिनंदन, कारण तेंच्यांनी एक पांयोर रचपाचें काम ह्या वास्तूसून तयार केल्लेलें आसा. सांगपाचें म्हटल्यार 1 जुलय पासून आमी 15 दिसाचें शिबीर घेतलें मुरगांव वासियां खातीर, कारण उभरत्या कलाकारांका तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें. आनी जयेंद्रनाथ हळदणकर हेणी ह्याच्या मार्गदर्शना खाली 15 दीस भुरग्यांनी मेहनत घेवन नाट्य प्रशिक्षण घेतलें आनी त्याच भुरग्यांका घेवन सरान येदें व्हडलें नाटक उबें केलें. सांगपाचें म्हटल्यार गोंयच्या भुमीचो गंध असलेलें हें नाटक, जेका ह्या भुमीत जे लोककला पयलीं पासून जे आसा ते जिवंत कशें दवरपाचे हेच्या खातीर हेचो प्रयत्न जाल्लो आसा. ह्या नाटकासून प्रयत्न जाल्लो आसा. ह्या नाटकाचें आनी एक वैशिश्ट्य म्हटल्यार हेका बरोवपी जे आसा ते गोंयचे नामनेचे लेखक श्री अविनाश च्यारी हेंच्यांनी ते बरयलें आनी आमचे गोंयचे बरे दिग्दर्शक जयेंद्रनाथ हळदणकर हेंच्यांनी ते साकार केलें. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार हांव ह्या व्यंकटेश सराचें सुद्दां अभिनंदन करता. हांवें पळयलां खूब जुने स्क्रिप्ट हें हाडली, मोडी लिपींतली काव्यां तेंच्यांनी सोदून हाडली, खंयसून रिसर्च करून हाडली आनी तेंच्यांनी ती मोडी लिपींतली ट्रान्सलेट करून कोंकणी भाशेसून ती सादर केली. हांव आमच्या टिमी बरोबरच हैसरले हे जे आसात हेची संकल्पना जयेंद्रनाथ हळदणकर हेचे आसात, संगीत व्यंकटेश नायक आसा, वेसवण रेशमी हळदणकर, माची मांडवळ दिलेश हजारे, सूत्रधार हांव स्वता आसा आनी त्याच बरोबर नृत्य जे आहा ते रुणल कलकणकर हेंचे आसा. उपदेश नायक हेंच्यांनी रंगभूषा केल्लेली आसा. निर्मिती प्रमुख जयंत जाधव आसात, रवींद्र भवनचे चेअरमॅन, आनी निर्मिती सहाय्यक डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाई हे आसा. आनी त्याच बरोबर हे जे नाटक साकार करपाक प्रशिक्षण ते नाटक हेतून जवळ जवळ दीड म्हयन्याचो हे गेला, टायम गेला. भुरग्यांनी मेहनत केला आनी 99% भुरगीं जी मुरगांव तालुक्यांतली आसात हे सांगपाक आमकां अभिमान दिसता. आनी त्याच बरोबर हे साकार करपा खातीर आमची जी टीम अहोरात्र जे काम दिल्लेलें आहा ते मेहनत केला. आमच्या हे रवींद्र भवनची टीम आसा तेंच्यांनी हे केल्लेलें आसा, मेहनत केल्ली आसा आनी तेतून हे नाटक उबें रावता. म्हाका अपेक्षा आसा की मुरगांव वासीय ह्या नाटकाचें स्वागत करतले आनी हे नाटक आमचे गोंयभर न्हू तर गोंयच्या सगळ्या हेतूसून प्रत्येक नॅशनल लेवलाचेर वयतले आनी नॅशनल लेवला कडल्यान आमचें उद्दिश्ट आसा इंटरनॅशनल पर्यंत व्हरपाचें. सो हांव सगळ्या प्रेक्षक वर्गांका ह्या निमित्तान अपील करता की तेंच्यांनी ह्या नाटकाचो स्वाद घेवपाचें. 31 तारीख ही 31 ऑगस्ट ही सांजचे 7 वरांचेर. धन्यवाद. काशी निगडीत आसा. हांव तेजेरूच 1-2 शब्द सांगतलो. जागराचो पेटारो हें जें नाटक जय सरान जें हांगासर उबारलां त्या बद्दल सांगपाचो म्हणजे तेणें म्हटलां जाता की संशोधनाचो तितून भाग आसा, रिसर्च वर्क आसा, अभ्यासूय आसा. गोंयचे खुबशे लोककला प्रकार तशे कमी जाल्या. जे विधिनाट्य म्हणून करता ते चालू आसता, पूण जे अशे मनोरंजनाचे म्हणून आसले. पूण पेरणी जागोर हो मनोरंजनाचो न्हू, एकूणच लोकनाट्य प्रकार जो गोंयचो आसा पळय, सगळे खंयचेय घेया, तुका पेरणी जागर घेया, रणमाले, हे सगळे जे आसा पळय हे फक्त मनरिजवण करिना, म्हणजे मनोरंजन करिना, तर ते एक सोशल उदरगतीक ते हातभार लायता. त्याच बरोबर इंटेग्रिटी म्हणजे एकचार आसा तेकाय मदत करता. त्यामुळे खंयचेय जर एक तितूंतलो पेरणी जागोर एक आसा जो मातसो असो कमी जाता, आतां लोक ते करूंक सोदिना वगैरे. आतां तुमकां सरान सांगलांच बी सगळें की तेजें कारणां कितें आमी नाटकान दाखयल्या. पूण ह्या नाटका बद्दल एक स्पेशलिटी, पेरणी जागराची स्पेशलिटी अशी आसता की एकूच नाटक आसा गोंयचें, तितून मुखवटे मोवाळे म्हणटा तेका आमी, मुवाळे आमी वापरता आनी हें नाटक तें आसा. म्हणटू ही संकल्पना घेवन एक्चुअली म्हाका त्या बद्दल आमचे दिग्दर्शक म्हणजे जय सराचें कौतूक दिसता. तेणी ते मुखवटे त्या पेटाऱ्यान गुदमारल्या
कित्याक तें नाटक जायना आनी ते भायर सरता आनी नाटक करुया म्हणून सुरवात करता आनी ते सगळें हें करता. तितून आमच्यो काही स्पिरिच्युअल शक्ती आसा, आदिमाया आसा, राखणदार आसा, हेंकां आमी होरायल्या. त्यांची होरावणी घेतल्या आनी इतले सुंदर रितीन आमी तें ब्लेंडिंग केलां, रियलिटी आनी स्पिरिच्युअलिटी ह्या दोनूय गोश्टी घेवन तें नाटक बांदलेलें आसा. आनी हें नाटक करतना म्हाका आनी एक दुसरी गोश्ट जयंत सराची बरी दिसली अशा कारणा खातीर की नाटका खातीर अशें न्ही की ते सगळे आमी ते म्हटलां ताका की धडाडीचे डायनेमीक चेअरमॅन मेळ्ळ्या त्या बद्दल तेंचे अभिनंदन आसात. सगळे आमी मुरगांवचे सगळे वाठार सुद्दां अभिमान आसपाक जाय ह्या गोश्टीक की ते खंयच्याच गोश्टीक ना म्हणिना, कोणी आयडिया घेवन येयलो आनी बऱ्या तरेन ते करता. तशेंच ते कलाकार आसल्या कारणान तेंच्यांनी ह्या नाटकाक बरो सपोर्ट केलो आनी म्हाज्या खातीर म्हत्वाचें म्हणजे 15 दिसांचो मुरगांव वाठारांतल्या भुरग्यां खातीर नवे आमी जेनजी म्हणूया तांकां, ह्या भुरग्यांक तेंच्यांनी सुरवात केली. तेंच्या बरोबर एक्सपिरियन्स लोक आसलेत, तांकां घेवन नवे नवे तेंच्यांनी वर्कशॉप केले, एक थिएटर वर्कशॉप केले आनी ते जो परिपाक म्हणून जें आसा पळय ते हे नाटकाचो एक आमकां निर्मिती करूंक मेळ्ळी. म्हाका तेजी एक संदी मेळ्ळी म्युजीक करपाचें. त्या बद्दल एक वेगळोच विशय आसा, ते जागोर कितें आसा, मागीर आमी ताका मेलोडी कशी केली, हें केली आनी तें नाटक बरे तरेन लोकांक कशें अपील जातलें हें आमी पळयलें. त्याच बरोबर म्हाका एक सुचोवणी करची दिसता की ज्या प्रमाणे ही थिएटर वर्कशॉप्स जातली तशीच न्हू ह्या फुडाराक सुद्दां तुमी स्पेशलायझेशन थोडी वर्कशॉप म्हणजे वॉयस कल्चर म्हणा, एक्टींग वर्कशॉप अशी सुद्दां एक सिरीज केली न्हू जाल्यार ती सुद्दां खूब बरी पडटली. काय नव्या भुरग्यांनी ही कला आमची जिवंत दवरपाक जाय. तुमकां सांगपाचें बरें दिसता की पेरणी जागोर ह्या सगळ्या लोकांक सारकें खबर नासलें. ते वागुर्म्या करताले, मळकर्डे करताले, काणकोणा करताले, कोणाक खबर नासली पूण तांकां कळ्ळें. ते भुरगे इंट्रस्ट घेता आनी ते उमेदीन तेंच्यांनी सगळें केलें. परत एकदां रवींद्र भवन वास्कोचे आनी तेंचे पदाधिकारी सगळ्याच्या मना पासून अभिनंदन करता. 31 तारखेर तेंच्यांनी शो दवरला. सगळ्यांनी मुजरत येवचें आनी व्हड्या प्रमाणान तांकां तेंची उर्बा वाडोवची. रवींद्र भवन तर्फे तुमचे स्वागत. आतांच आमचे वायस चेअरमॅन डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाईन ब्रीफ केल्लें आसा. सांगपाक खूब खोस भोगता की आमची ही रवींद्र भवनची कमिटीन अनेक कार्यक्रम आमच्या मुरगांव तालुक्या खातीर आनी गोंया खातीर दिल्ले आसा आनी तेतून एक व्हडलें पाऊल म्हणजे आमी अनेक कलाकारांची जन्मशताब्दी मनयता किंवा तेजी पुण्यतिथी मनयता. हालींच आमी एक मरूम आमचे मोहम्मद रफीक यांची पुण्यतिथी गेली. येणाऱ्या 27 तारखेक 27 सप्टेंबराक मरूम मुकेशजींची 50वी डेथ एनिवर्सरी आसा. तेका लागून आमी एक म्युजिकल प्रोग्राम दवरला. आमचे गोंयचे सुपुत्र संजय कोरगांवकर पूण ते मुंबयत तेंच्यांनी कार्य केल्लें आसा. तेंचो एक मुकेश की यादें म्हणून प्रोग्राम 27 तारखेक 27 ऑगस्टाक स्वतंत्रवीर सावरकर ऑडिटोरियम सांजे 7 वरांचेर जातलो. अनेक दिग्गज कलाकार तेतून सहकार्य करतले आनी सहभाग घेतले. सगळ्यांक तो कार्यक्रम खुलो आसा. आनी तेज्या फुडें एक मोठें पाऊल म्हणजे जशें आमच्या वायस चेअरमॅनांनी सांगलें 31 तारखेक एक नाटक जावपाचें आसा हांगा, जे प्रोडक्शन जेची निर्मिती आमच्या रवींद्र भवनान केल्लें आसा, आमच्या सगळ्या मेंबरांच्या तर्फे केल्ली आसा. तेजो नांव आसा जागराचो पेठारो. गोंयची जी लोककला आसा पेरणी जागर जो खंय तरी अलिप्त जायत वयला तेजेर आमी एक संगीत नाटक बसयल्लें आसा. तेजे दिग्दर्शन नामनीचे दिग्दर्शक जयेंद्रनाथ हळदणकरान हेंच्यांनी केला आनी तेतून खास विशेषता अशें जे वेंकटेश नायक जेंच्यांनी हेतून खूब कार्य केलां, म्युजीक दितात. आमचे एक्झिक्युटीव मेंबर शांताराम पराडकर तेतून एक्टींग करतात. आमचे अरविंद शिंदेन तेका सहकार्य केलें. आमची म्युजीक दिवपी म्युजिकान सहभागी करचे सदानंद गोंडशेकर, अंकुश च्यारी, प्रकाश, दामू कोचरेकर अशा सगळ्यांच्या सहकार्यान हे नाटक जाता. पयलो प्रिमियर शो आमी हांगासर ह्या रवींद्र भवनान 31 तारखेर सांजे 5 वरांचेर जातलो. जागराचो पेठारो. जवळ जवळ 45 कलाकारांनी तितून भाग घेतला. चडशे मुरगांव तालुक्यांतले आसा आनी खास करून अशें आसा की ह्या नाटकाक आमी आमंत्रण दितले आमचे कला सांस्कृतीक मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर, आमचे आमदार संकल्प दाजी मोविन सर आनी कित्या खातीर की ही जागर आमचो फुडें रावचो. हे नाटक आमी घेवन खंय तरी आमी पार्टिसिपेशन करता ऑल इंडिया लेवलाचेर. तेका आमी हेची रेकॉर्डिंग करून धाडटले आनी जर सिलेक्ट जाले जाल्यार आमी ऑल इंडिया लेवलाचेर करतले आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमी ते वचपाचो आमचो प्रयत्न आसा. त्याच बरोबर हे नाटक 7 वरांचेर जातले. सगळ्यांक खुले आसा. हाऊसफुल अशी अपेक्षा आमी करता. तशेंच 1 तारखेच्यान आमी घुमट वर्कशॉप हांगा दवरता जे आमचे दायज आसा. ऑलरेडी 50 जाणांचे रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा आनी जर जेंच्या कडेन घुमट आसा हे सुद्दां फ्री वर्कशॉप आसा. गवळण गायन आमची स्पर्धा आसा. करियर गायडन्स आमी हांगासर रवींद्र भवनान ह्या हितून करपाचो आसा.
असे अनेक विविध कार्यक्रम रवींद्र भवनान हांगा जावपाचे आसात. त्या खातीर आमी एकूच विनंती कर, श्रावण धाराचो कार्यक्रम आमचो 10 तारखेक आसा. तो कार्यक्रम सुद्दां आमचे जे म्युझिक टिचर आसा हांगासरले आनी आमचे विद्यार्थी आसा तेंच्यांनी बसयल्लो आसा. ह्या सगळ्याक तुमचे सहकार्य मागता. फुडें विनंती करता आमचे जयेंद्रनाथ हळदणकर जे ह्या नाटकाचे जागराचो पेठारो तेंच्या संकल्पनेंतल्यान ते आयिल्ले आसा. त्या खातीर तांकां विनंती का त्यांनी हेचेर 2 उतरां उलोवची.